हॅलो एव्हरीवन, वॉज ऑन असा माझो मिनी ब्लॉग 51 लाईफ इन कुवेट. आणि सकाळ सकाळी आज चाय काय नाशिल्लें म्हटल्यार चल दोश हाडलेलो तो खावया म्हटल्यार दोश आनी शेव घेतलो आनी च्या. आनी मागीर कितें करतलो कितें आयज आशिल्लें हॉलिडे, मागीर करपाक कांय नाशिल्लें म्हणल्यार मोबायल घेवन टायमपास करया म्हटल्यार रील पळयत रावलो. मागीर कितें पिक्चर न्यू येयलें जाल्यार पळयतालो. मागीर घेतलें जेवपाक आयज फ्रायड रायस केल्लो आनी सालाद केल्लें. सालाद कसलें खबर आहा जाल्यार कमेंट्सान सांगा म्हाका. आनी मागीर गेलो सुपर मार्केटान, कित्याक म्हाका आयज शॉपिंग करपाक जाय आसलेली सुपर मार्केटान. ताजे खातीर गेलो, तुमकांय दाखोवया म्हटलें. फ्रेश फ्रूट सगळीं पळया कसलीं कसलीं फ्रुट्स आहा ती. कोणाक खबर आहा जाल्यार मातशी बाबा कमेंट्सान नांवां सांगा म्हाका. अरे हो एक घेतलें. ते ऑरेंज ज्यूस पयलींच घेतलेलें. ग्रीन एप्पल खाल्ल्यार बरें आहा, स्कीन बरी गोरी जाता खंय अशें आयकलां हांवें. मागीर तुमकां दाखोवया म्हटलें कितें कितें. पळय पॅराशूट हांगाय मेळटा पॅराशूट. ही पळय तेलां पॅराशूट. आनी तुमकां कितें दाखोवपाक जालें पळय हें कितें खबर आहा तुमकां. हांकां पुडींग, आमी गोंयांत पुडींग खाता खबर आहा. हें पळय सेम पुडींगूच म्हटल्यार जाता तुमी. इतलें बरें लागता टेस्टाक. पूण टेस्ट करूंक जाय जाल्यार मुद्दम वचोन टेस्ट करा. बेश्टें 100 फिल्सान पडटा तुमकां तें, चडूय पडना रेट 100 फिल्स. आनी हे पळय चॉकलेट लवर्सां खातीर हाडला चॉकलेटी. पळया रे बाबा चॉकलेटी कोणाक जाय ते सांगा, ऑर्डर दिया. आनी मागीर सगळें घातलें गाडयेन सामान आनी येयलो घरा कडेन. तेज्या पयलीं म्हणटा चाव मारया म्हटली. बरी एक चाव मारया. चाव मारल्यार सारकें बरें तकली सामकी जाग्यार येता. आनी म्हाका आयज आसलेली ही गाडी व्हरोन दिवपाक एअरपोर्टाचेर, जे वॉलेट पार्किंग आसता न्हू थंयसर म्हाका ही गाडी दिवपाक जाय. कित्याक म्हाजो सर फाल्यां येवपाचो एअरपोर्टाचेर डायरेक्ट. तो मागीर डायरेक्ट गाडी घेवन येतलो म्हणून थंयसरल्यान घरा कडल्यान भायर सरलो. ती गाडी घेतली आनी थंयसरल्यान भायर सरलो. आनी म्हाज्या फाटल्यान आशिल्लो तो म्हाजो फ्रेंड. ताका सांगलें मातशी यो रे बाबा म्हाजी गाडी घेवन. मागीर एअरपोर्टा वयल्यान म्हाका रिटर्न येवपा जाय न्हू, तेज्या खातीर ताकाय व्हेल्लो. आनी थंय पावलो एअरपोर्टाचेर. पळय वॉलेट पार्किंग सर्वीस, ही म्हाजी गाडी ही थंय दिवपाक जाय आसलेली म्हाका. तेंचे कडेन दिलें. तेंच्यांनी म्हाका एक रिसीट दिली, ती दिली आनी आमी भायर सरले. मागीर हेका सांगलें मातशें बाबा ते बरो एक कितें तरी हें आशिल्लें ते कुवेट, तो अमेरी शेख सगळे ह्या एअरपोर्टाचेर देंवता. व्हडले व्हडले शेख, प्रायम मिनिस्टर बी आमचो येता न्हू ते थंय देंवता. आनी मागीर म्हटलें चल कितें खावपा या रे म्हणून हॉटेला भितर सरले कितें मसाला डोसा घेतलो. खूब दीस जाले मसाला डोसा खावूं नासलेलो. ताका म्हटलें चल या गरम गरम मसाला डोसा खावया म्हणून. हेका वळखता आसतले तुमी, म्हाज्या खूब ब्लॉगान पयला आसतलो तुमी. मागीर आमचो खावन बी जातांची म्हटलें चल भायर सरया. तुका सांगलें तेकाय पावयता. आनी तेका घरा कडेन पावयलो. तेणी बाय बाय केलें आनी तुमकांय आयज बाय बाय करता. थँक्स फॉर वॉचिंग गायज. व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार शेअर करा.